देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक जेजूचो मोग करतल्यांक आनी ताचे उपादेश पाळटल्यांक जेजू ताच्या पवित्रत्म्याक दिता. वो पवित्रत्म्या मुखांत्र आमी सकड 7 जाणां जातल्यांव आनी 7 आमकां सुटका दितले. मोगाच्या भाव भयणीनो, वो पवित्रत्मो आमकां आमच्या आदल्या गुलामपणाक म्हळ्यार त्या पातकाच्या वडणेक ह्या रक्तमांसाच्या वडणेक आमकां तो आपोवन व्हरना. बगार आमकां देवाचीं भुरगीं जायशें पवित्रपणाचें जिवीत जियोंक आमकां आदार दिता. आयच्या पयल्या वचपांत आमी जर तर पळोवंक गेल्यार सरुस्परा देवान सांगिल्ले बरी इस्रायलाच्या घराण्या लागीं आनी जुदाच्या घराण्या लागीं एक नवो सल्लो करतलो. हो सल्लो हांवें तांच्या पुर्वजांक हाताक धरून भायर हाडलें त्या दिसाक तांचे कडेन केल्ल्या सल्ल्या बरी न्हय. कित्याक तांणी म्हजो सल्लो मोडलो आनी हांवूंच तांचो धनी म्हूण हांवें तांकां दाखोवचें पडलें. उलयता तो सरुस्पोर. ते दीस पावतच इस्रायलाच्या घराण्या लागीं हो सल्लो हांव करतलों, हो नवो सल्लो उलयता सरुस्पोर. हांव म्हजे धर्मशास्त्र तांचे भितर घालतलों, तांच्या काळजाचेर तें बरयतलों. हांव तांचो देव जातलों आनी ती म्हजी परजा जातली. तेन्ना एकामेकाक शिकोवची गरज आसची ना. सरुस्पराची वळख घेया अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना. कित्याक ती सगळीं म्हाका वळखतालीं, ल्हानातावन व्हडा पर्यंत उलयता तो सरुस्पोर. कित्याक हांवूच तांचो अपराध बक्षितलो आनी तांच्या फाटक्यांचो उडास धरचो ना. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्ताक कोणें पुरा भावार्थ दवरला, कोणें पुरा जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरला, ताच्या मरणाचेर प्रत्येक रितीन ताच्या पुनर्जिवनपणाचेर, ताच्या कश्टांचेर कोणें पुरा विश्वास दवरला, तांकां देव पवित्रत्मो दितलो. आनी ह्या पवित्रत्म्या मुखांत्र तांकां सगळे देवाच्या राजाची गुटां तो परगट करतलो. आनी प्रत्येक रितीन वो पवित्रत्मो जर तर तुजे भितर आयल्यार मात्र तूं पातकाक गुलाम जावन रावूंक तुका जायना. देवान केल्लो तो अपरमीत मोग, देवाची कृपा, देवाची दया कितें म्हणून तूं जाणा जातलोय आनी क्रिस्ता खातीर तूं जियेतलोय. ह्या संवसाराच्या वस्तूंक, ह्या संवसाराच्या खंयच्याय रक्तमांसाच्या वडण्यांक तूं गुलाम जायनाय. बगार क्रिस्ताक तूं गुलाम जाताय, देवाक तूं गुलाम जाताय आनी देवाचो तुका मोग करूंक जाता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आनी आमची सगळीं पातकां कोणें पुरा क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरला म्हळ्यार क्रिस्त म्हजे खातीर त्या कुर्सार मेला आनी ताणें सगळीं म्हजीं पातकां म्हजें मरण, पातकाचो सांबाळ जावन आसा मरण, आनी तें मरण क्रिस्तान कान गेलां आनी त्या कुर्साक मारलां आनी हांव खान जालां, नितीवंत जालो. हें हांवें भावार्थ दवरलें. हो हांवें भावार्थ दवरलो अशें हांव एक नितळ जावंक जालो. हो तो नवो सल्लो. कोणें नवो सल्लो खाल्ले म्हळ्यार म्हजीं सगळीं पातकां क्रिस्तान त्या कुर्सार मारल्यात. म्हजी सगळी पिडा शिडा क्रिस्तान त्या कुर्सार मारल्या. आतां हांव कोण? हांव एक नितीवंत मनीस. आनी हें सगळें पवित्रत्म्या मुखांत्र म्हळ्यार देवान आतां आमकां उगडापें केलां ताच्या उतरां मुखांत्र. देखून कोण पुरा जेजू क्रिस्ताक सतमनता ताका मेळच्या त्या पवित्रत्म्या उद्देशी हें सगळें देव कळीत करता. मोगाच्या भाव भयणीनो, सरुस्परान सांगले बरी हो नवो सल्लो जावन आसा क्रिस्त. ह्या क्रिस्ताक हांवें मानून घेवचें. ह्या क्रिस्ताक म्हज्या काळजाचो धनी आनी सोमी म्हणून मानून घेवचें. ह्या क्रिस्ताक स्विकार करीचें. ह्या क्रिस्ताक स्विकार केल्यार मात्र म्हज्या बदलाक क्रिस्त ह्या संवसाराक येवन मनीस जावन तो कुर्सार मेला. हें कोण पुरा स्विकार करता तांकां सर्वांक सुटका मेळटली. तीं 7 जाणां जातलीं आनी सर्गींच्या राजाक तीं योग्य जातलीं. आमेन.